हे ते लिडरांनी प्रेस केला न्ही थोडेशे हांवें आज पयले येता आसतना हांवें पयले प्रत्येकाची भाशणां पयली तांकां म्हाका दिसता खबर ना तांकां खबर ना जो केपेंचो MLA जो उरलो तो प्रामाणीक म्हणून लोकां कडेन निश्ठावन उरलो काय चुकोन उरलो तो तांकां तितली म्हायती नासतली जर म्हायती सारकी जर आसत न्ही जाल्यार ज्या बरोबर जे बाकीचे लोक येयलात न्ही तांकां विचारल्यार कळटलें तो खरेंच हें जालो काय त्या ट्रेन चुकली ती कळ्ळें न्ही कितें आसता जें हांवें थोडेशें आयकल्लें की ना सामको निश्ठावान लोकांनी निवडून दिला म्हणटकीर थंयच रावलो त्या पक्षाक रावलो त्या पक्षाक रावलो म्हणजे रावलो खरंच का चुकून रावलो हें पळोवपाचें तुमी पळया न्हू मुद्दाम तुमी जेन्ना बाकीचे ते तांचे कलीग जेन्ना आयिल्ले आसात तांकां विचारल्यार कळटलें कोण फुडाकार घेयी कोण कितें करी कशें उलोवप जायी कोणाचो कसो डिमांड येयी कसो डिमांड फुलफील जाला म्हणटकीर मागीर नेगोशिएशन कशें चलप कितें चलप आनी तातूंत भितर लास्ट जेन्ना घडलें आठ तेन्ना तो मनीस थंय लागीं नासलो मागीर फाटल्यान कशे पद्दतीन बाबा राव हांव येता अशें कितें जायी तें सविस्तर कळ्ळें पळयलां तें आयकलां हांवें सांगप सारकें न्हू तुमकां खबर आसा The voice for coin.